भुईंपूत ही कादंबरी आमी जर देख म्हणून एक घेतली जाल्यार ती इतिहासीक हाजेर संदर्भांचेर आदारीत आसा. आतां एखादी इतिहासीक संदर्भांचेर आदारिल्ली कादंबरी किंवां कितें साहित्य रचना कांय गजालींचें भान दवरचें पडटा, तें कितें? एक तर तो संदर्भ आसा पळय तो संदर्भ बिगडूंक जायना, म्हणटा ते संदर्भ लक्षांत दवरून तुजन कल्पना, तुजी कल्पना करता न्ही, तूं कल्पनेत घालता ती ती कल्पना आनी ते संदर्भ अशें तूं समांतर वचपाक जाय, वाचप्या दिसपाक जाय हें अशेंच घडिल्लें अशें दिसपाक जाय, पण तशेंच घडिल्लें आसता पण हेंच घडिल्लें नासता, अशेंच घडीत आसता. तो समज कोणी तरी ताका जर गुळी घालून मारला जाल्यार मारिल्लीच आसता, पण हांगा मारिल्लीच दाखोवपाक जाय, त्या मेकळो सोडिल्लो दाखोवं जायना. पण थंय केन्ना तरी ताणें सत्याग्रह करतना ताका जे त्रास दिला ते त्रास दाखयतना सुद्दां त्याच प्रकारचे कल्पनेंत बरयल्ले त्रास आसपाक जाय, कळ्ळें न्ही? ते वेगळेंच कितें तरी आसपाक जायना, म्हणल्यार तें तशा तशेंच आसपाक जाय, तातूंत ते बदल जावपाक जायना. लोकां तो इतिहास कल्पनेंतल्यान जरी मांडलो तो इतिहास असोच दिसूं जाय, कारण इतिहास विकृत करपाचो आमकां अधिकार ना. ती एक हे तकलेंत दवरचें पडटा.